वयर हाडलेले वातावरण मातशें दूषित जालें हांगासर त्या टायमार. दूषित जावपाक कारण आमकां पंचायत बॉडी आसली पळय न्हू तेंचे एक दोन पंच आसले तेंच्यानी ते डिफरंट भाशेन उलोवपाक लागले. खंयची चाखणां घालूंक ना खंयची आनीक कितें करून तसल्यो गजाली करूंक लागले. दॅट इज नॉट एट ऑल टॉलरेटेड जालें म्हाका. म्हणून हांव एका आमच्या फ्रेंडाक विचारलें आमच्या तेणी MLAन कितें सांगलां MLA पळो म्हणपाक लागलो. कितें सांगलें पळो म्हणजे कसो? अमरा तुमरेची गजाल जातलें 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 करून तो गेलो म्हणपाक लागलो. कितें सांगलें तुका अश्विन तुमी मातशें सांगेचे उजवाड घाल. कसो आसा हो इशू आयज सिरियस लोक खूब जाणांनी पळयलो, लोकांनी खूब पळयले हांगासर. आयज जी मिटींग जाल्ली पळय खरें बरें एक रेव्होल्युशनरी मिटींग आनी हेजे खातीर आमचे कितलेशेच लोक हांगासर येयल्ले. आनी जेन्ना आमी चोडणा फेरी जेन्ना उलयता जेन्ना चोडणा फेरीचे आमी इशू येता त्या टायमार पयलो प्रश्न येता तो आमचो फेअर प्रायस. कारण हेज्या खातीर आमी CMाक सुद्दां मेळयले आसा हांगासर. एक दोग तीग जाण आमी MLA सुद्दां मेळपाक गेले तेन्ना आमी पॉलिटिक्स खंयच करिनासतना आमी धाकटे जावन आमी MLA कडेन मेळपाक गेले. MLA आमचे हितून ग्रामसभेक येयलो आनी तेणी आमकां सांगलें की CMा कडेन व्हरता आनी कितें करता. हे सगळे जेन्ना एक क्वेश्चन मार्क आशिल्ले ते आमी जेन्ना आयज हो ऑपॉर्च्युनिटी गावली कारण फेरीचोच इशू खातीर आयज मिटींग आसलेली हांगासर. आमचे काल प्रपोजल सुद्दां आसलेले ग्रामसभेक की फेरी टिकेटीचे इशूचेर जाले कितें काय म्हणून. सो हांवें क्वेश्चन विचारलो जाल्यार ना बरी पोया केला आनी नाच जालो. म्हळ्यार येदो मोठो सिरियस इशू जेन्ना आमी तेजे घरा सुद्दां वय गेले जाल्यार आयज आमकां तेणी पयस पासून कित्याक केलो काय आमकां क्वेश्चन मार्क जाल्ले आसा हे. जाल्यार जाता म्हणून सांगतले ना जाल्यार ना म्हणून सांगचे. आमी वाट आमची दुसरी पळयता कितें पळोवपाचे खातीर कोणाच्या फाटल्यान कांय सोंपोंक ना न्हू. सजन आनी अश्विन बाबा हो जो हें जालो अमृतुरी शब्दीक चकमक जाली ती आमी गोवा रिपब्लिकान लायव्ह कॅप्चर्ड केली आणि नंतर आमचेर प्रेशर येयलो ते डिलीट कर म्हणून दाखोव नाका म्हणून. ती डिलीट करू काय तुमकां कशी दिसता? आमचे सायडीच्यान केन्नाच आमचे गांवच्या लोकां कडेन आमी तरी केन्नाच किल्लोस करूंक सोदना. ना नेवर आमचो जो जेन्युअन इशू आसता जे आमच्या लोकांचे बेनिफिटाचे इशूज आसता आनी त्या इशूक लागून आमच्या गांवांच्या मागीर आमच्या एकामेकाची आनी अशें जाल्लें आसा आयज जर तुमी एज्युकेशना पळयत जाल्यार चोडणान केन्ना केन्ना फेरीचे इशूज रायज जाले. सज्जना सारकेलो मनीस जो आमचो भाव आयज आमी सुद्दां जेन्ना भायर सरता तेन्ना आमकां सुद्दां एक आदर्श कसो तो की आमच्या पयलीं तेणी एज्युकेशनां केल्ली कितलीशींच एज्युकेशनां पळयल्ली. तशें श्रीकृष्ण हळदणकर आसा टोनी नरोना आसा हे आमचे गायड कशे. आतां आमी उलोवं भायर येवन पूण हे आमचे गायड आनी ते सदींच हे इशूंचेर जेन्ना सिरियस आसता आनी जेन्ना अशे प्रश्न जेन्ना विचारता ते आमच्याच लोकांनी ताका क्रॉस करपाक जायना. आनी खूब वायट दिसता की आयज न्यूजांचेर येयल्लें आसा की आमचे झगडी ना आमचे झगडी ना आमचे सायडीच्यान केन्ना जावचें ना. आमी सदींच गांवाच्या बऱ्या खातीर आसा. ना हो इशू फक्त आमदार बेक्यान गेला म्हणून जाला आनी बाकीच्या आमची वाट पळोवपाक जाय आसली सगळ्यांची. आमकां तेजी कॉन्स्टिट्युन्सी तेणी आमकां रावपाक जाय आसलें. 2 मिनटांनी येयलो आनी धांवलो. मडकयकार आसतना आमकां सामकें घरान येवन आमची चवकशी करतालो. ना पूण आमकां वायट इतलेंच दिसलें की सांगपा हो प्रश्न जेन्युअन आनी इतले आमी पिशेन आसलेले आमी खंय कितें केलें आमी हे इशू खातीर. आमचो पळय फेअर प्रायस जो इशू आसा तो खूब त्रास जाता. आमदार गेलो म्हणून सगळ्यांकूच वायट दिसलें न्हू. आमकां वायट दिसलें. सो आमी आमचो जे भावान ताका जे आमचे पंच आशिल्ले थंय आनी आमदार काय कोण नाशिल्लो. सो आमचे ताका प्रश्न जेन्ना गेलो तांकां वायट दिसलें. सरपंच आसले उपसरपंच आसले ते आसले सगळे तांकांय घर गेले ते फुरफुरूंक लागले आतां मागीर इट इज नॉट असले गजाली बाबा टॉलरेट जावपाचे ना. टोटली टॉलरेट जावपाचे ना. तुवें प्रामाणीक प्रश्न मांडला म्हणून ते बेजार जाले आमदाराचे. आमी प्रामाणीक जिवनूच आमचे प्रामाणीक जगलेले आहा न्हू. आमी काय आमच्या पोटाक पाड पडल्या म्हणून आमी हेवटेन उलोवन हात पाय मोडयना न्हू. आमी आंग पांग घाम गळोवन आमी आमचें लायफ जगता. आमकां अश्विन आतां हे जे दिलां ते आश्वासन दिलां आमदारान दिलें दुसरे R&D डायरेक्टरान दिलां दिसता तुका फुलफील जातलें म्हणून? आयज जो प्रश्न हांगासर आसलेले जे फेरी रिलेटेड प्रश्न आशिल्ले पळय न्ही ताका हांव पयली सुवातेर हे जे प्रश्नांचे तोडगो काडले बद्दल तो आमचो R&Dचो जो विक्रमसिंग भोसले आसा पळय ताका आमी रिस्पेक्ट करता. कारण तेणी अशें सांगलें की आमचो जो डिमांड आसलेलो की रोरो फेरीचो जो टायमींग आसा तो 10 मेरेन करचो म्हणून. पूण हे अर्जंट लेवलाचेर ते जावचें ना अशें तेणी सांगलें. सो एमएलएन हें केलें की आपूण CMा कडेन उलयता आनी केव्हा कडेन. पूण आमचो एक डिमांड आशिल्लो की आतां हे दिसांनी एवरीडे त्रास जाता सो बेगीनचे बेगीन कितें तोडगो काडूंक शकता. सो विक्रमसिंग भोसले जो R&Dचो डायरेक्टर आसा तेणी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की फाल्यांच्यान हांगासर 4 फेरी रातच्या टायमार आसतल्यो.
की 4 फेरी असले की म्हाका दिसता इशू आमचो ऑलरेडी Almost सॉल्व solve जातलो जातलो. कारण solve रातचे जातलो. मागीर ती गर्दी उरचे ना 4 फेरी जेन्ना हेवटेच्यान तेवटेन वतल्यो त्यो अशें तरी सकाळचो जो आमचो हांगासर कशें जाता एक 10 जाल्या उपरांत गर्दी जाताली आश्वासनां दिल्ली तितली fulfill- तुम्ही मागणी केल्या तितली तेणी फुलफिल आमकां झाल्या फुलफिल यू आर सॅटिस्फाईड हय, अबाउट तेचे आमकां काय फक्त आमदार बेग्यान गेला म्हणून तुमचे तापले बेगीन म्हणजे आमकां आन्सर करनासतना गेला आमी तुमचेर उडून गेलो तो तेणे क्लियरली उलोवपाक दोळ्यान दोळे घालून उलोवपाक ताका ताकद ना नेवर हांव एक दीस ब्रदर त्याच्या घरा कडेन गेल्लो म्हाज्या पर्सनल कामाक लागून जाल्यार तो म्हाका भितर आफोवन व्हरता आनी तो तकलीपणा घालून म्हाका हात दितना सुद्दां सेकंड करतना सुद्दां हात स्ट्रॉंग आसपाक जाय न्हू हे पेचे करून हात दिला म्हणून ताका हात दिवस सेकंड करप म्हणिना देर इज अ सिस्टम आमी एज्युकेटेड लोक आमचे कडेन कशें उलोवपाचें कोणा कडेन कशें उलोवपाचें हे एमएलएन पयलीं शिकपाक जाय एमएलएन हे एड्युकेशन पयलीं घेवपाक जाय बेटर उठले आनी लोकांची मतां घेतली आनी हे केलें आनी एमएलए देव बरें करूं म्हणटा तुमकां पॉसिबल गोवा रिपब्लीक लायव्ह चोडणा श्री कृष्ण अटेंड